Milky Mist ice cream. लोकोत्सव आता 2 दिसांचेर येवन पावला. आतां पर्यंत कशी तयारी चल्ला आनी ह्या वर्सा जेणे लोकोत्सव पळोवना तेंचे खातीर स्पेशल एट्रॅक्शन कितें आसा? ह्या वर्साक आमी आमचो 24वो लोकोत्सवाचें आयोजन आमी करता आदर्श संघ आनी बलराम एज्युकेशन सोसायटी. म्हाका दिसता फाटले सादारणशे 1.5 म्हयनो जो आसा न्ही ताजी तयारी चल्ली आसा. आनी तयारी करता आसतना एक गजाल लक्षांत येता की लोक गोंयभरांतले देशभरांतले लोक येता जे दर वर्साक येवपी लोक आसा न्ही, ह्या वर्साक कितें चेंजीस आसा हें पळोवपाक तांचो एक हें आसता की उत्सुकता आसता. आनी त्या उत्सुकते पोटीच जे आमची तशी आयोजक म्हणून आसा न्ही आमची कसोटी आसता. म्हणजे ह्या वर्साक आमी जयत तयारी केला. फाटले म्हाका दिसता 1.5 म्हयनो ज्या तरेन आमचे गांवडोंगरी, खोतीगांव, श्रीस्थळ बाकी सगळे आमचे वेलविशर आसा ज्या तरेन ते राबले आनी तांणी जें काम केलें म्हणजे हांव ह्या आयोजना खातीर अत्यंत समाधानी आसा की ज्या तरेन सुरवातेक जें आसा न्ही रोजांची लागवड करप किंवा एग्रीकल्चर जें आसा न्ही कन्सेप्ट जो आसा न्ही तो लोकांक आमी दाखोवपाक दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे जे पायलट प्रोजेक्ट आसा न्ही ते वेगवेगळे कडेन आमी सेटअप केल्ले आसा. ताजी तयारी फाटले म्हयनोभर आनी त्या प्रत्यक्ष ह्या गोंडाच्या फुलांच्या माध्यमांतल्यान आमकां प्रत्यक्ष दिसता. आनी ताज्या बरोबर आदर्श गांवाचें फिनिशींग जें आसा न्ही दर वर्साक आमी भरपूर चेंजीस केल्ले आसा. आनी बाकीचे मेन पेंडल किंवा दुसरी बाकीचे पेंडल आसा न्ही ताजी दर वर्सा पेक्षा ताजी वेगळ्या पद्दतीन स्टायली आमी घातलेली आसा. आनी अपेक्षीत आसा की देशभरांतल्यान लोक ह्या उत्सवाक येता आनी ताजे आयोजनाची खुबी देशभरांतल्या लोकांचेर प्रसार करता. आनी हें करता आसतनाच की ज्या तरेनचे आमकां शाळांनी जो रेस्पॉन्स मेळ्ळा ह्या वर्साक आमी तांकां पुरो म्हणचें पडलें आमकां. आनी म्हणजे एक सादारणचे 3 दिसांक कंट्रोल न करणारे अशा तरेचे अभूतपूर्व अशें म्हणजे शाळांनी आमकां रेस्पॉन्स मेळ्ळो. मागीर आमी शाळांक सांगलें की तुमी जरी पार्टिसिपंट जावपाक शकलो ना जाल्यार फुडल्या वर्सा तुमी पार्टिसिपंट जावात, तुमी एज ए पिकनीक म्हणून तुमी आमचे कडेन येयात. आनी ती तयारी खूब मोठ्या प्रमाणाच्या स्कुलांनी दवरलेली आसा. आनी खूब स्कुलां म्हणजे जी पार्टिसिपेट जावपाक शकली ना म्हणजे प्रत्यक्ष वेगळ्या स्पर्धेक ती स्कुलां ह्या वर्साक पिकनिकाच्या माध्यमांतल्यान आपल्या स्कुलाचे भुरग्यांक घेवन येतले ती तयारी भुरग्यांक दवरली आसा. आनी एकंदर आमचो जो कन्सेप्ट जो आसा हें करता आसतना म्हणजे आज ज्या तरेन विशय अनेक प्रकारचे आमी फुडें व्हरता की वो 24वो लोकोत्सव व्हरता आसतना आज स्वयंपूर्ण युवा हो जो कन्सेप्ट आज आमी घातलेलो आसा म्हणजे तोच मिशन आमचो आसा. म्हणजे 2-3 विशय आसा आमी घेवन वताले. एक अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आसतना श्रमदामाचो विशय आसा न्ही त्यात आदर्श संघ आमचे कार्यकर्ते म्हणजे आमच्या काणकोण म्हालांतलो किंवा आजूबाजूच्या परिसरांतलो आसा न्ही एक सुद्दां मनीस आसा न्ही म्हणजे आपलें स्वताचें घर ना अशें म्हणून तो आसपाक जायना. ती त्या लोकांची घरां बांदपाची तयारी आमी दवरली आसा. आनी त्यामुळे म्हणजे एक देशभक्त आनी समाजाची चिंतीत आसलो तरूण जो आसा न्ही ह्या सगळ्या कशें आमी जोडले वतले त्याच कोणातून आमी एक व्हरतले. आमी ज्या तरेन हांगा बलराम एज्युकेशन सोसायटीच्या माध्यमांतल्यान आदर्श संघाच्या कार्यकर्त्यांक एकठांय आसा त्या तरेन आमी शिक्षण संस्था सुरू केली. ज्या तरेन शिक्षण संस्थेच्या माध्यमांतल्यान हो विशय आमी फुडें व्हरपाक सोदता. मागीर ग्रामीण भागांतलो तरूण जो आसा न्ही एज्युकेशनाच्या बाबतींत स्ट्रेंथन कसो जाता. आनी ह्या वर्साक तर आमी नीट एग्जामीचे कोचिंग सेंटर्स आमी आमचे कडेन सुरवात केल्ले आसा. म्हणजे हे विशय आमी अनेक विशय आनी तातूंत मध्ये ग्रामीण संस्कृतीचें दर्शन हो घडयता आसतना आमी ताचो मुखेल हेतू आसा की आज देशभर पळयलें जर जायत न्ही बीच संस्कृती म्हणल्यारच गोंयची संस्कृती अशा प्रकारची इमेज तयार केल्ली आसा. म्हणून देशभरांतल्या लोकांक आनी गोंयभरांतल्या लोकांक आमी अपेक्षा करता की अस्सल ग्रामीण संस्कृतीचें जें केंद्र जें आसा एक हब फुडल्या काळांत जावचें. आनी फुडले 25 वर्सांच्या उपरांत जो आसा न्ही तेंचे 65 दीस हें एक केंद्र आमी चलोवपाचें म्हणून आमचो प्रयत्न आसा. कायमस्वरुपी केंद्र चलोवपाचें वचून आसा. आनी ताच्याच पलीकडे आमकां ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आमगे की लागींच आमकां की बिरसा मुंडा ग्राम आमकां उबो करपाची विचार करता. म्हणजे उद्योग जे वेगवेगळे आसा न्ही डेरी सेक्टर आसले एग्रीकल्चर प्रोडक्शन आसलें हँडीक्राफ्ट आसलें ह्या सगळ्या प्रकारचे कन्सेप्ट घेवन आसा न्ही
की बाबा ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आमकां 1000 तरुण जो आसा न्ही ह्या सगळ्या हातूंत उबो करपाचें आसा. त्या काणकोण करपाचें अशें प्रयत्न चालू आसा. ताजे जमीन आनी बाकी सगळे अंतीम टप्प्याचेर उलोवणी चालू आसा की म्हाका बाकी दिसा लास्ट टप्प्याचेर आयिल्लें आसा. आनी जर जालें आसा जर न्ही केंद्र सरकाराच्या ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्ट्रीच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात आसा आनी सहकार दिवपाचें भारत सरकारान सुद्दां ठरलेलें आसा. त्यामुळे ताजे फाटलो मुखेल हेतू आसा हें सगळें करता आसतना की भुकेल्या पोटी क्रांती जावंक शकना. त्यामुळे प्रत्येक तरुणाची रोजीरोटीचो विशय आमी करपाक सोदता आनी त्यामुळे लोकोत्सवाचो जो कन्सेप्ट आसा न्ही म्हणजे तें एक प्रकारचें वायब्रेशन जें आसा न्ही पॉझिटीव वायब्रेशन जें आसा न्ही की आमी जें काम करता आमचेंय मदीं येवचें आनी अशा तरेचे समाजांतले बरे वेलविशर जे लोक आसा आमकां जोडले वचचे. कारण खंयचीच गजाल आसा एक एकट्यान मळमळ जायना ती. मागीर त्यामुळे अशे खूब लोक आमकां जाय शेकड्यांनी हजारांनी लोक जाय आनी ती टीम उबी करपाचो प्रयत्न आसा. लोकोत्सवा फाटलो आमकां हट्ट आसा तोच आसा. म्हणजे भाशण दिवन जर जायना प्रत्येक 1000-2000 लोकांक भाशण दिवन जायना. म्हणजे त्या प्रत्यक्ष पळयले नंतर जे आसा न्ही ताका इमोशन फिलींग जे आसा न्ही ते येवपाक जाय. आमी कितें करपाक सोदता कन्सेप्ट करपाक जाय ह्या हितूंतल्यान हें सगळें जे सुरू केल्लें आसा. त्यामुळे निश्चितपणे म्हाका दिसता आज 23 वर्सां 24 वर्सांचो आमी लोकोत्सव करता आसतना ह्या सगळ्या कन्सेप्टाची पुर्तता करपाच्या दिशेन आमी वता आनी ताचें समाधान आनी तें करता आसतना की आज राज्य सरकार मुख्यमंत्री धरून ते केंद्र सरकाराचे लोक आसा न्ही ह्या सगळ्या पार्टिशन आसल्यामुळे आसा न्ही एक जबरदस्त ताकद आमकां सगळ्यांक मेळिल्ली आसा आनी ताचे प्रतिस्वरूपी आसा न्ही फाल्यां परवा तुमकां लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान मेळटली. म्हणून हांव सगळ्या गोंयकारांक आनी मागीर आमच्या वेलविशरांक सगळ्यांक एक विनंती करता की तुमी सगळ्यांनी प्रत्यक्षांत ह्या सगळ्या कार्यक्रमांत सहभाग जावचें आनी आमच्या कार्यकर्त्यांच्या फाटीचेर एक थाप मारची जेणे करून हो विशय मिशन जें आसा फुडें व्हरपा खातीर तुमी सहकार्य करचें. द्विभाषीक साहित्य संमेलन हय हाची तयारी हाजे द्विभाषीक साहित्य संमेलनाचो एक ग्रुपूच आमी केल्लो आसा की त्यामुळे गोंयांत तसो आसा न्ही मराठी आनी कोंकणी अशें सतत एक वाद कायम आसतालो. म्हणजे मराठीचे लोक मराठीचे कार्यक्रम करताले कोंकणीचे लोक कोंकणीचे कार्यक्रम करताले. पण ह्या सगळ्या लोकांक हे बुद्धिजीवी लोक आसा म्हणजे साहित्यीक आनी वेगळ्या लिखाण करपी आसा म्हणजे त्यामुळे आमी असो विचार केलो की लोकोत्सव आमी आतां करता ह्या अशा सगळ्या लोकांक आमी एकठांय काडून जर अशा म्हणजे पॉझिटीव मोशनाक जर आमी गोंयच्या किंवा काणकोणच्या विकासाच्या प्रक्रियेक आमी सहकार्य घेतले आसत जर ती जाल्यार खूब बरें जावपाक येता. हो विशय मराठी आनी कोंकणी जे साहित्यीक आसा तांचे कडेन दवरलो तांणी तो मानून घेतलो आनी म्हणजे म्हाका तें मानून एका दिसाक मानून घेतलें अशें म्हाका दिसना आशिल्लें. हांवें एक दीस कोंकणी म्हणून सांगिल्लें एक दीस मराठी करया म्हणून सांगलें. म्हणजे ताणें तें म्हाज्या मनांतल्यान धुडकावन उडोवन जो आसा न्ही की कोंकणी आनी मराठी अशें दोनूय साहित्याचे सगळे साहित्यीक आसा एकामेकांक आमी येवन करतले एका स्टेजीर येवन आमी करपाची तयारी ताणें दवरली आसा. आनी खूब बरो ग्रामाचें काम तुमी सांगलें केंद्रा कडेन उलोवप चालू आसा तें केंद्राक उलोवप न्ही केंद्राचें सहकार 100% आसा. फक्त तें करताना आमकां जमीन जाय. जमनीचो विशय आमकां जालो की आमकां म्हणजे कितेंय करता केंद्रा कडच्यान खूब मोठो सहकार मेळूंक शकता पूण जमीन मेळूंक शकना न्ही आमकां. जमीन आमी अवेलेबल करची पडटली. पूण जातलो. जातलो.